भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। Psalm chapter 145 verse 16 कीर्तनांत 145 उली 16 ह्या सकाळच्या वेळार उतार आमकां म्हणटा की तुजो हात तूं उक्तो करताय आनी सगळ्या प्राण्यांची आशा तूं बागयताय। उतार म्हणटा तुजो हात तूं उक्तो करताय आनी सगळ्या प्राण्यांची आशा तूं बागयताय। आज आपुरबायेचे उतार म्हणटा की तुजो हात तूं उक्तो करताय। प्राणीच्या मात्र न्ही जण एकल्याची आशा देव एकलो मात्र बागोवंक शकता। जावफ्रो आमच्या आशेन आमी खंय खंय सांपडल्या त्या खातीर Psalm chapter 145 verse 18 म्हणटा कीर्तन 145 वळी 18 म्हणटा की आपणाक उलो मारतल्या समेस्तां काळजांत तावन ताका उलो मारतल्या समेस्त सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा। परतून म्हणटा आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत तावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा। सदांच लागीं आसा। म्हज्या मोगाचनो ह्या सकाळच्या वेळा आमच्या लागीं तो आसा। आमकां तो चलोवन व्हरता आमकां तो सांगात दिवन आसा आनी आमकां तो आदार दिवन आसा। त्या देवाक काळजांत थावन आज आमी अर्घ दिवया वाकणया आनी दिनवासे एक घडी आमचे हात उक्ते दवरया। म्हज्या फाटल्यान म्हणा आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक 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 काळजांतावन उलो मारतल्यांक काळजांतावन उलो मारतल्यांक काळजांतावन उलो मारतल्यांक काळजांतावन उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा। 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 सर्गीच्या मोगाळ बापा सर्गीच्या मोगाळ ह्या बापा सकाळच्या वेळा तुका आमी अर्घ दिताव। ह्या सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्घ बापा दिताव। तूं विस्मीत आनी असर्यवन जावन आसाय। बापा तूं विस्मीत आनी आश्चर्यवन जावन हर एक आसाय। दिसा तुज्या भुरग्यांक तूं राखून व्हरताय आनी सांबाळून व्हरताय। हर एका दिसा तुज्या भुरग्यांक तूं राखून व्हरताय आनी
सांभाळून व्हरताय. बापा ह्या सकाळीच्या वेळा तुका आमी अर्घ दिताव. बापा ह्या सकाळीच्या वेळा तुका आमी अर्घ तुका दिताव. आमी वाकणटाव. तुका आमी तुका वाकणटाव. आमी दिनवासताव. तुका आमी तुका आमी दिनवासताव. स्तुती करताव. तुका आमी स्तुती करताव. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यानू जण एकलाचो दीस आयचो तुमचो आशीर्वाद असो, बेसांव असो, कृपे असो. प्रत्येक तरान सर्गीची दैवी सकत आमच्या जण एकल्या जिवितांत देवून येवचो एक आशीर्वादाचो दीस जावं दी म्हणून बापाक आज आमी अर्घ दिवया. म्हज्या मगाच्यानू एक मोठवें शिकोवणें ह्या सुवातेर वेता आसतना प्रत्येक तरान जुवांच्या पयल्या पत्रांत 22:17 आमकां म्हणटा. फर्स्ट जॉन चॅप्टर 2:17 पळय म्हणटा की संवसार आनी ताची वोंदोण्यो अंतरतात पूण देवाची कुशी करता तो सदां काळ बाळटा. परतून म्हणटा उतार, संवसार आनी ताची वोंदोण्यो अंतरतात पूण देवाची कुशी करता तो सदां काळ बाळटा. पळया एक घडी आमी जुजेचें जिवीत नियाळ्ळें वय जाल्यार पोरण्या खरोरांत इतलेच हर एक दीस जुजे देवाच्या सांगात रावलो. जुजेन चिंतू ना की आपूण इजिप्टाचो कारबारी जाता म्हणून. जुजेन चिंतू ना की फारावेच्या सांगात रावता म्हणून. जुजेची कांय सपनां नातली. पोट्टूबाईन ताका घाल्ल्या वेळार तो इतलेच की शांत रावता. प्रत्येक त्याच भावांनी उखल्ले आनी कोणा विकल्या वेळार तो कांयच म्हणना. कित्याक म्हणल्यार म्हणटा की उतार आमकां थंय म्हणटा की जुजेच्या सगळ्या पयणार देव आसलो. कोण आसलो? देव आसलो. कोण आसलो? देव आसलो. सगळ्या पयणार जुजेच्या देव आसलो. कित्याक देव आसलो? जुजे ओन्ली सोसून आसलो. कित्याक म्हळ्यार खंयच्या आशेक तो सांपडो ना. खंयच्या वोंदोण्याच्या हे संवसाराच्या वोंदोण्याच्या गुलामपणा तो सांपडोंक ना. म्हज्या म्हाका न्हू एक मोठवी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. आनी एक दीस ल्हानशी काणी हांव दवरची कित्याक म्हळ्यार आनी सण आमकां समजोवन दी. एक व्यक्ती एक डेझर्टान मरुभुमी प्रदेशांत ओडोडल्या पोतयेनी उदक भरून घेवन इल्लें खाण भरून घेवन मरुभुमीन चलोवन वेता म्हूण गेलो खंय. चलोवन वेता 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 ताका बारीक खुशी जाली. कितें सकाळी वेगळी ताणें पॉयंट सुरू केलें. चलोवन वेता बारीक खुशी. त्या रेंवेर फस्ट टायम ताणें चलचें एन्जॉय करी लागलो. तो रेंवेंत डेझर्टांत गेलो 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 गेलो. उदक आसतें, खाण आसतें, जेवण आसतें. सुमार 11 वरां तशें घट्ट ब्रेकफास्ट केलो आनी इल्लें उदक पिलो आनी इल्लें जमक नासलें सगळें घेवन आनी मुखार गेलो. सुमार एक 12 वरां तशें वोत कटकटे वोत माथ्यार पडटा आसतना रेंवें कितें गी एक शायनींग मारल्या बरी जाता. आनी ताणें रेंव अशें केली आनी पळयतना भांगाराचे कॉयन्स खंय आनी कोणी कोणाचें पडले दिसता भांगाराचे कॉयन्स सोडले पोती. आनी ते रेंव पुरो पळयता आसतना इतले कॉयन्स गी ताणें कॉयन्स वेगळी हाताक घेतले, बोल्सांत घाले. दोनी बोल्सां भरली, पॅन्टाच्या बोल्सांत घाले, ती बोल्सां भरली खंय. मागीर आतां कितें करचें आनी खंय घालचें. कॉयन्स सोडून सुं उपाय ना. कित्याक कोणी कॉयन्स सोडिना. आनी ताणें तशेंच केलें. कितें केलें? उदक पुरा खाली केलें आनी कॉयन्स भरले आनी जेवण पुरो उडयलें आनी तातूंय कॉयन्स भरले. हॅप्पी खुशी संतोशान मुखार पाटी आतां चलोवन येता. येता येता आसतना वरां 12:30 जाली. चलोवंक जायना. घाम गळोन गेला. पोती जड आसात. गळटा घाम. उदक पिया म्हणल्यार उदक ना. भांगाराचे कॉयन्स पिवंक जाता, खावंक जाता की ना. त्याच रेंवेर पडोवन तो मेलो खंय. म्हज्या मगाशी न्हू ही काणी जावन आसा. त्या खातीर हांगा पळया प्रत्येक तरान जुजेची जिवितांत खंयच्या आशेन नातलो जुजे. भावान बांयत उडयला रे थंय शांत रावलो. बत वयर काडलो आनी प्रत्येक तरान इजिप्टकार विकला रे त्याच वरती तो शांत रावलो. पण हर एक थंय जिवितांत शांत आसतो जुजे एक दीस इजिप्टाचो कारबारी जालो. एक दीस इजिप्टाचो कारबारी जालो. म्हज्या मगाचे न्हू कित्याक आज ह्या दिसांनी हांव जायती तुमकां देवाची उतरां आनी गणितां सांगता आसा. कित्याक म्हणल्यार आमचे जिवीत उसांबळ जावन कितल्या आशेक सांपडोवन कितल्याय पटी खोट्या आशेक सांपडोवन वोंदोवण्यांक सांपडोवन एक उडास दवरून आमच्या जिवितांत कितले देवान आमकां फावो केला तितले मात्र आमच्या हातांत उरता. एक ग्रेस्त मनीस सुमार एक 8 म्हयन्या पयले म्हाका मेळ्ळो आनी तो म्हणा लागलो गिताच्या विशयांत ब्रदर जायती ग्रेस्काय म्हज्या हातांत आसली. आज ना. आज ओन्ली 25% मात्र आसा. म्हजे इतली ग्रेस्काय आसली की म्हजे इतलो कामाक आसलो
मुझे कांयच उणें नातलें, आज मुझे कांयच ना. हांवें विचारलें तूं 25% आसाय, इतलो समाधानान कितें आसाय, कशें तुका ही समाधान मेळ्ळी? ताकाच म्हणा लागलो की फाटल्या 4 वर्सां हांव देवाचे उतार काळान आसतना वाचता. मुझे असं सगळें गेलें. आतां आजचे 25% ना ब्रदर, ओन्ली 15%, 15% मात्र आसा. हांव संतोश काय कित्याक आसा म्हणल्यार म्हाका कळीत आसा की ह्या 100%आन म्हजे लेगी आसचे 15% मात्र. कित्याक म्हाका कळीत आसा इतलेच देवान म्हाका दिला, इतलेच देवान म्हाका दिला, इतलेच देवान म्हाका दिला. उरले 100% ते म्हजे न्ही, 10% तेय म्हजे न्ही, 15% 15% कितें आसा तेच म्हजे. हांवें तें मानून घेतलें आसत, त्या खातीर हांव संतोशान आसा ब्रदर. म्हाका बेजार येना, खंत ना. कित्याक हांवें 1 करोड जोडला म्हणलें म्हाका खंत ना. आज म्हजे कडेन 20 लाख आसा पळय, तांतो हांव संतोशान समाधानान आसा. कित्याक 20 लाख मात्र म्हजे, आनी कितले आयिल्ले ते पुरा वेस्ट, ते म्हजे न्ही ब्रदर. म्हजे न्ही आसले ते सगळे गेले. 20% मात्र म्हजे. त्या समाधान आसा. म्हाका शुगर ना, BP ना, कोलेस्ट्रॉल ना, कांयच ना. म्हज्या तोंडार मिरयोय पडना. 60 वर्साचो व्यक्ती म्हणटागी म्हज्या तोंडार मिरयोय पडना. कित्याक हांव संतोशान आसा. हे सत हांवें मानून घेतला. कितला 80% म्हजे न्ही, 60% म्हजे न्ही, 40 म्हजे न्ही, उरला 20% ते मात्र म्हजे. तेन्ना हांव संतोश आसा, हॅप्पी आसा. त्या खातीर हांव आशेन बुडोवना. आशेन बुडलो जाल्यार करोडांनी जोडटालो, करोडा वयर खेळटालो. करोड गेले म्हूण गेले म्हजे तोंड म्हूण चिंतले वयर जाल्यार म्हज्या मुखामळच्यो मिरयो पडटाली ब्रदर. म्हजी शुगर हाय जाताली, BP हाय जाताली. येदोळ म्हज्या वांचान आसलो ब्रदर. जे कितें 20% आसा ते म्हजे, ते म्हजे, ते देवान दिल्ले म्हाका ब्रदर. कित्याक म्हणल्यार हांवें फस्ट टायम कश्टांनी काम केल्ल्या वेळार हे 20 लाख मात्र हांवें जायत्या वर्सां पयलीं जमो केल्ले. ताच्या मागीर करोड आयले, लास्ट उरले 20 लाख मात्र. तेन्ना म्हाका कळ्ळें की हे देवान दिल्ले, देवाची मांडवळ जावन आसा. त्या खातीर म्हणटा की जोआंच्या पयल्या पत्रांत 22:2 म्हणटा, संवसार आनी ताची वंदोवण्यो अंतरतात. करोडांनी जोडले, हे सगळे गेले. आज म्हणटा की देवाची खुशी हांवें करूंक सुरू केलें. जे पयले जोडले निमाणे तितलेच उरले. तांतूं हांव समजून घेवंक शकलो की हे देवान दिल्ले. त्या खातीर म्हणटा की देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. परतून म्हणटा किर्तनांत साम चॅप्टर 37:4-6 म्हणटा की साम चॅप्टर 37:4-6 एक वाचया आमी. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद, सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद. डेझर्टांत भांगाराच्या वस्तू थंय ताणें संतोष सोदून गेलो. जर 2 बाटले उदक ताणें दवरल्या तर इल्लेशे कॉयन्स हातान दवरून घेवन आसता तर देवान म्हाका इतलेच दिल्ले म्हणून ताणें चिंतल्या तर तो वाचता आसलो. लास्ट म्हज्या मोगाच्यान कॉयन्सय ना, तोय ना, कोणें ते मोर्न खंय पुरला की कोणाक कळीत ना. त्या खातीर उतार म्हणटा की सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद. तुजे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितालो. वळवळी 6 म्हणटा की तुजे नितीवंतपण उजवाडा बरी परजळशे करतलो आनी तुजो न्याय दनपराच्या प्रकाशा बरी. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार आमी मोठवी शिकोण अर्था बरीत आमी समजून घेवया. कित्याक प्रत्येक तरेन गेले गेले म्हणून रडा नाका. आसल्यान आमी संतोश पावया. अयो गेले, आतां कितें करचें? म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या मुखल्या फुडार आमकां कळीत ना केदाळा खंय कितें म्हणून. आसल्यान आमी दादूशी पावया आनी देवाक अर्घ्य दिवया. देवान म्हज्या खातीर तितलेंच तयार करून दवरला. तांतूं संतोश पावया. कितलेंय सोदा, खंय देवा, कितले देवान तुमकां दिवंक आसा तितले मात्र तो दिता. शिवाय तितल्यांतच तुवें दादूशी रावंक जाय. शिवाय आनी बेश्टे आमी खंत करून करगोन आमची भलायकी पाड करूंक येवची नाका. आमेन. अशा मोगाचे न्हू ह्या गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी ह्या वेळार आमी आयकवया.
प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव गोंयांतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या नंडेचे धुवेची टेस्टमनी दिवंक सोदतां. तिका थंडी जाताली आनी तिच्या नाकान एंडिऑन मास हें आयलेलें. थंडी जाल्ले फावटी ताका तें मास येतालें आनी ताका खूब त्रास जाताले स्वास घेवंक. तेन्ना डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन करून तें मास काडूंक पडटलें म्हूण. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें बाबातान रिपीट केलें. आतां तें सारकें बरें जालां. तें मास आतां ताच्या नाकांत येना आनी थंडी बरी जाल्या. हें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या दोनूय देवाक हांव आर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया, हालेलुया. हांव मंजुरा डिसिल्वा गोंयांतल्यान उलयतां. हांव म्हजी 4 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयलीं हांव म्हज्या व्हडल्या पुताची टेस्टमनी दिवंक सोदतां. ताका परतून थंडी जाताली आनी रातचें न्हिदता आसतना ब्रिथींग प्रॉब्लेम जाताले. ENT दोतोरान सांगलें की ताका एडिनॉइड्स आनी टॉन्सिल ब्लॉक जाला आनी ताका बेगीन सर्जरी करपाक जाय म्हूण. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करत रावलीं सर्जरी जाता पासून. आनी सर्जरी बरे भाशेन जाली. कांयच प्रॉब्लेम नासतना जाली आनी दोतोरान सांगलेलें ताका थोडे दीस त्रास जातले म्हूण. पूण देवान म्हज्या पुताक कांयच त्रास दिवंक ना आनी आतां तो सारको बरो आसा. म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हज्या घोव न्यू कामाक जॉयन जाल्लो आनी थोड्या दिसान ताचें काम गेलें. हॉटेल बंद जालें आनी तो सारको टेन्शनांत आसलो कित्याक तो न्यू प्लेसीर शिफ्ट जाल्लो. आनी हांवें 3 ते 4 आराधनाक देवा लागीं रडून मागलें म्हज्या घोवाक बरें काम फावो कर म्हूण, एक मिरेकल असो कर म्हूण. मागीर त्याच सांजे ताका बॉसान आपयलें आनी सांगलें तुका लागून हांव हॉटेल परत स्टार्ट करतां म्हूण. आनी आतां तें हॉटेल स्टार्ट जालें. म्हजी तिसरी टेस्टिमनी जावन आसा.
हांवें मागलोलें की आमची विजा पिड्यार जायना जावं आनी आमची विजा आसून आसा. चवथी टेस्टिमनी म्हजें घोवाचें बॅग सांडलेलें. सगळे डॉक्युमेंट ताचेर तितून आसले. देवा लागीं मागून तें रोखडें मेळ्ळें. इतलीं सगळीं अजापां देवान म्हज्या जिवितांत केलें म्हूण हांव तुका काळजांत हांव आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आमच्या पासत मागलोलें देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया. प्रत्येक तरां साम 121 आमी सगळीं सांगात म्हणून उच्चार्याने म्हणया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आतां आनी सदांकाळ. दोन टेस्टमनी आवळार आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव यूकेंत न्हू म्हणजे दोन साक्षी दिवंक कशी व्हरता. पयली साक्ष जावन आसा, आमी मस्त दिसता न्हू एक घर सोदून आसले हांव. आनी अकरेक आमकां एक घर पसंद जालें. तें घराचें काम, रेजिस्ट्रेशनाचें काम बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. आनी हर एक दिसा तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी रिपीट करत आसले हांव. तशें आमच्या घराचें रेजिस्ट्रेशनाचें काम बऱ्या तरान जालें. त्या देखून देवाक जावं अर्घां, महिमा, स्तुती, होगळा, आराधन आतां आनी सदां सर्वता. तशेंच दुसरी म्हजी साक्ष जावन आसा, आमी मस्तू तेंपात जावन भुरग्याच्या देण्या खातीर देवा लागीं मागून आसले हांव. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन घाल्लें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच मागण्या वेळार आमी रिपीट करन आसले हांव. तशेंच देवान आमचेर आशिर्वादां घाल्यात आनी त्या वरवीं आमकां एक चेडूं भुरगें देवान दान जावन दिलां. त्या देखून देवाक जावं अर्घां, महिमा, स्तुती, होगळाप, आराधन. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा खातीर मागता. तांच्या मिसाव कामान सर्वेस्पर ताची दयाळ आशिर्वादां घालूं आनी तांचे मिसाव पॉयंट सगळ्या संवसारार तांणी मुखार सुनोवंक देव तो कृपा आदार तांकां लाभून म्हूण मागता हांव. देवाक जावं महिमा, होगळाप, आराधन, स्तुती आतां आनी सदां सर्वता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर प्रकाश, हांवें म्हज्या फ्रेंडागे भावा पासत मागपा लायिल्लें. हांवें पिटिशन धाडलें आनीक तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तेजे पासत मागो रिपीट करतालें, वाचतालें आनी रोजारान तेजे पासत मागतालें. आतां तो बरो आसा. जायतो सिरियस आसलो. डॉक्टरान देखून तेगे होप सोडलो की आतां तो बरो आहा आनी गोवायकी दिवपा म्हाका वगत जाल्ल्या पासत वखसोणें मागता. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. एक घडी म्हज्या मोगाचेर आमचो हात आमी उक्तो दवरया. ह्या सकाळीच्या वेळा मागया. प्रत्येक तरान आमची सगळी अस्कत काय जेजू मुखार उबारया. पयलो पावंडो. दुसऱ्या सुवातेर मागया. खंयच्या अस्कत आमी सांपडल्या, खंयच्या बंदकणीक आमी सांपडल्या, जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. आज तिसरे आसल्यांत आमी दादोशी पावया. जे कितें देवान दिलां तातूंत संतोश पावया, खुशाल रावया आनी वर्ते दिवंक देवाक जाय. देव आमकां दितालो. आमी सांपोवन बुडोवन करगोवचें नाका. मागया वेळा. मोगाळा बापा, प्रत्येक तरान आयचो दीस आमी तुज्या हातान समर्पीत करता आसतना प्रत्येक तरेन सगळ्या कश्टांतावन, अनवरांतावन, इरारायतावन, बेजारायतावन, अस्कतकायतावन आमकां सुटका लाभय. बापा, आज आमचें जिवीत तुज्या हातान समर्पण दिता. बापा, आयच्या दिसा कोण आयसीयूंत आसात, वेंटिलेटर आसात, मरणाचे तणीर आसात, प्रत्येक तांची कुटुंबांतरां भायर रडोवन आसात आज हॉस्पिटलाच्या भोंवतणी. आज काकळूत कर तांची. बापा, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, किमो घेवचेर आसात, डायलिसीस आसा. बापा, तांचे तुजी कृपा दिवय. आज कोण विजा खातीर वेट करन आसा,
जावं फुरो कामा खातीर आज सोदना करनासा तांचे दायदके रिणार बुडल्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. आमचे कोणे माग म्हणला कितले वेळ कंटिन्यू पिडाक पिडे आसता तर माग म्हण हर एक दीस पॅटिशनां घालून आसा. बापा तुज्या पुत जेजूच्या रक्तान तांकां निताळ कर. दया दाखय, काकूत कर. ह्या पिड्यांत निवार मोतीक समाधान लाभय. खंतीत हांव सोडय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. मगाचे न्हू प्रत्येक थरान आमी अनौन्स केल्ल्या प्रमाणे फाल्यां आयतार जावन आसा. प्रत्येक 3 ते 4 कुटुंबादारा खातीर विशेष आराधन. ह्या आयताराचे बरो एक तेर्स करया कुटुंबादारा खातीर. आमची कुटुंबां जेजूच्या मोगान बळवंत जावं दी आनी संवसारी ओंदवण्याक संवसारी आशेक सांपड अशें आमी पवित्र आत्म्यान बरोवन सदांच ते जेजू ते एक जावन रावया. आमेन. दीस तुमचो आशिर्वादाचो बेसांवाचो आनी कृपेचो जावं दी. Praise the Lord. My name is Zareen. I am from IC Colony, Mumbai. I would like to testify the wonderful things that our Lord Jesus has done in my life and in my family. Last year, I got laryngitis and had lost my voice completely. I was very restless as I had never experienced something like this before. I sent prayer requests to Brother Prakash and his team. I received 3 verses: Isaiah 41:10, Joshua 1:9, and Jeremiah 29:11. I kept repeating these verses again and again. In His grace, God's grace and mercy, God healed me completely. Praise the Lord. I would also like to testify about my dad, who was diagnosed with cancer 3 years ago. He was very critical and doctors said that he may survive only for a few months. I had sent prayer requests and kept repeating God's word. Praise God, with God's mercy, all his surgeries were successful, and with his ongoing treatment, he is doing well. Praise the Lord. I would also like to testify that my daughter was going through a tough phase of her life in her 10th standard due to pressure of studies and friends. But with God's word, she passed with excellent marks and all unwanted friends just left. Thank you, dear Brother Prakash and his entire team, for your prayers. God bless. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. आमचे टेस्टमनी जावन आसात. म्हज्या चरक्याची ब्लड एलर्जी 80% गूण जाल्ल्या खातीर देवा बापाक अर्गां जावं. म्हज्या सासूमांची कॉफ बरी जाल्ल्या खातीर देवा बापाक अर्गां जावं. म्हज्या न्हवऱ्याची वेहिकलां सडावत जावन रिपेर जावं गॅरेजीक वचून आसलें, आतां मस्त उणें जालां, देखून देवा बापाक अर्गां जावं. म्हज्या डॅडीक लूज मोशन जावन आसलें, संपूर्ण बरें जालां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. आमच्या वळखीन एकल्याक इस्रायलांत विजा मेळनातली, आतां मेळ्ळ्या, देखून थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. मम्मी डॅडीचें घरचें काम इल्लेशें पेंडींग आसलें, आतां तें जालां, देखून देवाक अर्गां जावं. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया जेजू. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. म्हजें नांव मारिया डायस. हांव गोंयसून उलयतां आनी मुगे चेडो US गेला. तेका काम नासलोलें, थिंगा US वचून काम नासलोलें. आनी मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो, म्हाका मुगे चेड्याक काम ना म्हूण. आनी मागीर तेणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. एप्रील 9 तारखेर दिल्लें. 20 तारखेर मुगे चेड्या बरो जॉब मेळ म्हूण हांव जेजू आर्गां दितां, मोहिमान दितां आनी दिन वाचतां. आनी थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी तुजे टिमाक. हांव चड आनी चड तुमकां देव बरो कर म्हणटा. Praise the Lord. I'm Susie from Goa. My first testimony is, since my friend's husband used to drink a lot and spend the money on gambling,
She had told me to ask Brother Prakash and team to pray over. As you sent the word of God, I went on repeating it, and till today, he has not touched any drink and stopped gambling. Hallelujah, hallelujah. My second testimony is my sister's friend. She had tumor in her stomach, and now it's totally healed. My third testimony is I had asked Brother all to pray for my nephew and my friend's daughter for them to pass their board, that is 12th standard. They have already passed. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I love you, Jesus. I want you, Lord, to bless Brother Prakash and his team for their constant prayers. Bless them and their family. I love you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Bless Brother Prakash with good health and prosperity. Thank you, Jesus. Amen.